The Goa Kul Mundkar Sangharsh Samiti Pernem organized a protest in Pernem on Thursday. They are demanding revocation of the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. They express fears about the provisions of the act which empower government to take over agricultural land which is not cultivated. Here is what they had to say. भारतीय जनता पार्टीन गेल्या त्या दोन आठवड्या पयलीं हें शेतकाऱ्याचें बील हाडलें आनी जे कोण कसयना तीन वर्सां त्यो सगल्यो जमनी ज्यो आसा शेतकाऱ्याच्यो त्यो सगल्यो ताब्यांत घेवपाच्यो अशें कारस्थान करून रातचे 11 वरांचेर हें बील हाडलें आनीक हें सर्वसंमतीन पास केलें. ह्या बिलाचेर ह्या कायद्याचेर सविस्तर चर्चा जावंक ना म्हणे हे बाबा सर हे कायदो कितें सांगता ते लोकां पर्यंत पावना आमदारा पर्यंत पावना म्हणून आज हो सगळो गोळ जाला आनी आमी पळयतात. जेन्ना आमी हे तपासून पळयलें ॲडवोकेटाक दाखयलें बरे तज्ञ आसात जे पळय घटना तज्ञ आसात जे कायदे तज्ञ आसात हे सगळ्यांक जेन्ना आमी हे बील दाखयलें तेन्ना म्हणपाक लागले हे जे बील आसा ते आमचे शेतकाऱ्यांची मर्डर करपाचे आसा, शेतकाऱ्यांक काबार करपाचे आसा, शेतकाऱ्यांक देशो धडीक लावपाचे आसा अशें हे बील सांगता. आतां हे कायद्याचे त्रुटी कितें आसात हांव तुमकां सविस्तर बारीकसाण तुमकां एक दोन शब्दांत सांगता. जरी म्हूण तूं कोण शेतकार कांय कारणां लागून 3 वर्सां शेतकार करिना शेत करिना तें पडींग उरता जाल्यार सरकाराक रायट आसा तीं सगळीं शेतां काडपाची आनी कलेक्टराक दिवपाची आनी कलेक्टराक मागीर निवळ रायट दिल्यात ताणें कोणाकय दिवपाक जाता तीं शेतां, बिल्डराक दिवपाक जातात, रियल इस्टेट डॅवलपराक दिवपाक जातात, इंडस्ट्रियलिस्टाक दिवपाक जातात. कित्याक त्या कायद्यान अशी पळवाट दवरल्या की जमीन जी आमची आसा पुर्वजांची आसा काबाड कश्ट करून आमी ती आमच्या जाणटेल्यांनी दवरलेली शेती जी पळय आसा ती आतां कशी जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसात बिल्डरांच्या घशांत कशी घालपाची हे सगळ्या कायद्यान बरयलां. जे ॲग्रिकल्चरल बील आसा प्रमोद सावंताच्या सरकारान आपल्या रियल इस्टेटाच्या इश्टांक मदत करपाक लागून हाडला ना की गोंयच्या शेतकारांक. गोंयच्या शेतकारांचे जर हित हेणी चिंतलेले जाल्यार तेणी खंयच्या अल्टरनेट कमर्शियल किंवा आनी इंडस्ट्रियल पर्पजाक लागून गोंयची शेत जमीन वापरपाक त्या एक्टाच्यान परवानगी दिवचो नासलो. हे रियल इस्टेटाचे दलाल बसलेले हाये सरकारान फक्त आपलो धंदो कसो फुडें व्हरपाक मेळटा इतलेंच पळोवपाक लागून आनी तसलेच कायदे हाडटाय. हांकां बेगिनांतल्या बेगीन भायर उडोवपाची गरज आसा. उलोवपाक हांव प्रवक्ता न्ही, सो जे कितें उलयतलो तो राजन पोरगांवकर एक पेडण्याचो पेडणेकार ह्या हिशोबान सगळ्यांनी घेवचो. कसेल त्याची जमीन जो रावता त्याचे घर तो कायदो जो आमचो भाऊसाहेब बांदोडकरान एक स्वप्नात आमच्या हाडलो आमच्या एक सगळ्या गरिबांक खातीर एक उदरगत येण्या खातीर एक दिली ती खरीच गरज आसली, काळाची न्ही सगळीच गरज आसली आनी ही स्वप्नां पळयत पळयत आयचो दीस येयला. पण हे आजुनूय जावना. कितली वर्सां जाले कूल कायद्या खातीर लोक केसी पा हितूर घातल्यात म्हणजे हितूर घातल्या तेंच्यानी आपल्या मामलेदारान हितूर डेप्युटी कलेक्टर कडेन पण ती फुडें सरना. ही आयज खरी म्हणजे खूब एक अधोगिता आसा. आमकां दिसता ही खूब वायट परिस्थिती आसा. हेच्या हे गोश्टी जर पयलीं जायनात जाल्यार फुडले करून कितें फायदो आसा. सभेन स्वर्गीय मनोहर भाई पर्रीकरान कायदो केलो सनसेट क्लॉज आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग त्या बेजिकेचेर आख्खे गोंयभर आंदोलन जाले आनी ती ठिंगणी पेडण्यांतल्यान मोठ्या प्रमाणान पडून सरकारान नमते घेवन तो कायदो फाटी घेवचो पडलो आनी तेची जी मुक्त फळां आसात जे कुकर्म केल्ले परिकाराची परिस्थिती निमाणी कशी कितें जाली ह्या गोंयच्या जनतेन बघल्या. त्या पापाक आमचो बहुजन समाजाचो जो मुख्यमंत्री आसा प्रमोद सावंत ह्या पापाक धनी जावचो न्हो अशें हांव ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून सांगता. विनोद मेहता फॉर हेरल्ड टीव्ही.